It's true that raids are conducted on illegal sand extraction in some talukas, but not in Kankon. On the contrary, the illegal sand extractors are assaulting the youth who oppose such illegalities. 31-year-old Amay Puranik from Portugal was assaulted by a local sand mafia on Sunday only on a suspicion that he had filed a complaint against the illegal sand extraction. Amay has taken up agriculture as his mission in Portugal even after excelling in M.Tech. He is not in favor of ongoing illegal sand extraction in the Talpana river flowing from his village. But he also says he had not filed a formal complaint. But when a news of this illegality appeared in a local newspaper, the sand mafia thought that Amay is behind it, and he was beaten up in a broad daylight, and even his vehicle was damaged. Kankon police arrested only one person and no further action against the sand mafia. Watch what Amay says. जॉर्ज उर्फ गजा नायक तो म्हज्या घरा कडेन म्हाका मेळपाक म्हूण आयलो, पूण त्या टायमाचेर हांव नाशिल्लो. पूण मागीर तो म्हाका मेळ्ळो आनी ताणें म्हाका पयशे दिवपाची ऑफर बी दिली. आनीक मागीर जेन्ना हांव आयकलें ना म्हणटकीर तेन्ना तो सांगून गेलो कितें काय म्हणल्यार तुका दाखयताच म्हणून सांगपाक लागलो. काल हांव जेन्ना घरा वतालो तेन्ना म्हाका वाटेर आडयलो आनी म्हाका वाटेर आडयतकीर हांव रावलो थंय आनीक उलोवपाक लागलो कितें काय म्हणल्यार तूं आपूण रेंव काडटा ती बंद करपाक सोदता, तुज्यान जातलें, आपूण पयलीं सावन काडटा, कितें कितें सांगपाक लागलो. आनी तितल्या भितर ताजो चलो जो आसा तो सायडीच्यान काजूंच्यान धांवत आयलो दांडो घेवन आनीक म्हाका दांड्यान ताणें हाताचेर हांगा मारलें. ताज्या एक हातान कोयती आनी एक हातान दांडो आशिल्लो. दांडो काडून ताणें जोरान मारलो हांगा आनीक तितल्या भितर ह्या सायडीच्यान म्हळ्यार म्हाका तो दिसलो कितें काय म्हणून जाल्यार दांडो घेवन म्हाका मारपाक येता आनी म्हजे कडेन कांय ना थंय कितें करतलो सेव करतलो म्हणटकीर हांवें थंयच्यान धांवपाचें चालू केलें. ह्या सायडीच्यान एकल्यान फातर मारलो. तो फातर मारता तो ह्या सायडीच्यान कोण येता तो बी म्हाका दिश्टी पडटा म्हणटकीर हांवें तो चुकयलो आनीक हांव मुखार धांवलो आनी मुखार धांवतकीर हे फाटल्याच्यान तिगी जाण मेळून म्हाका फातर मारपाक लागले. हांगा लागला आनी हांगा स्टिचीस पडला म्हाका. म्हणजे हांव असो धांवता तेन्ना हांगा फातर पडलो. हांगा 4 कडेन पडिल्ले आसात. ह्या पांयाचेर 2 कडेन हांगा आनीक ह्या पांयाचेर हांगा. हे फातर सगळ्याक म्हाका जवळपास 7-8 फातर म्हजेर पडिल्ले आसा तांचे. ताजेर हांवें इन रायटींग अशी कंप्लेंट हें जाल्ली नाशिल्ली ताजेर ओरली म्हणल्या भशेन हांवें न्ही दुसऱ्या मनशांनी कंप्लेंट केल्ली आनी ताका जो डावट आशिल्लो तो हांवें केला म्हणून. जेन्ना डॅमाक जेन्ना ते बंद करता उदक आडोवपाक लागतात तेन्ना ताका मागीर रेंव काडपाक मेळना. पूण ह्या वर्साक ताणें रेंवेक खूब व्हॅल्यू आसा म्हळ्यार बाकीची जी भायल्यान येवपाची ती रेंव बंद जाल्ली आसा त्या कारणान ताणें त्या डॅमाचें उदक अशा तरेन सोडिल्लें आसा कित्याक त्या डॅमाक उदकूच उरूंक जायना. ह्या तरेन ताणें तयार करून त्या डॅमाचें उदक पुराय रिकामें केल्लें आसा. Aam Aadmi Party's Goa convener Elvis Gomes was the first one to condemn this incident. की जर कितें ऑपोजिशन कितें कोणें दाखयलें कसल्या कामाक जाल्यार मारप धमकावप दीस इज रॉंग. म्हणजे इन अदर वर्ड्स एक स्टेट स्पॉन्सर्ड कशें हें सोडल्या सगळ्यांक. कोणाय मारपाक जाता. चिमलाय तेंच जालां, परवरी तेंच घडटा. Our reporter Devidas Gaonkar from Portugal and Samip Narvekar with video journalist Irshad Sheikh in Panaji.